झाडां रोयता ती रोयता ताजेर एक केबल आसा, इलेक्ट्रिसिटीचो केबल आसा. हो केबल खरेपणी म्हळ्यार डीप घालपाचो, डीप कनेक्ट करपाचो. तो वयल्या वयर घायलो, MBRची काम ही ताणें वयल्या वयर गेलो. आतां पळयल्यार तो केबल पळय तो भायर काडून दवरला आनी इतलो रिस्की आसा. हो इवन ते सपोर्टींग आसा पळय ते पण तुटयला, ही डॅमेज केला. हो पयसो सरकाराचो पयसो, हो जनतेचो पयसो, हो जनते लुकसाण करपाक तेमी परत हे काम सुरू केलां. जाल्यार हांव म्हणटा कितें, हें जे झाड रोवपाचें तुमचें हें आसा तें लगभग 5 वर्सां पयलीं जावपा जालें. जेन्ना हायवे जेन्ना हो बायपास जेन्ना स्टार्ट केलो तेन्ना जावपा जाल्लो. पूण आतां हें तुमी करता आनी जनतेक परत जनतेचेर भार घालता. जाल्यार हो केबल हो आतां वयर काडला. फाल्यां सकाळीं एकाक लागून समज शॉक येवन मेलो जाल्यार जबाबदार कोण? हालींच तुमकां खबर आहा, एक 4 दीस फाटीं थिंगा सावड्ड्यार एक दोग भाव मेले. तशें करून जाल्यार हाका जबाबदार कोण? आनी हो जनतेचो पयसो असो कित्याक वेस्ट करता म्हाका खबर ना. तो PWD कडेन एक प्रश्न करता, हे 5 वर्सां पयलीं रोवपाचें काम तुमी आतां कित्याक करता? मायक उलयल्याक सुने लागता आनी सुने उलयल्याक मायक लागता. अशी परिस्थिती आमच्या काणकोणाक जाल्या. काणकोणाक डेव्हलपमेंट जाला अशें म्हणटात, पूण सगळो डेव्हलपमेंट जाता तो अर्दकुटो. रवींद्र भवन बांदलें, गळपाक लागलें. कदंबा बस स्टँड बांदलें, पत्री गळपाक लागली. हॉस्पिटल बांदलें, दोतोर ना, एक्सरे मशीन ना, आनीक बाकीचे कांय सुविधा ना. प्रत्येक कडेन काणकोणकारांक संघर्श करचो पडटा आनी हो संघर्श काणकोणकारालो चालूच उरता. हक्काचें म्हण कांय मेळना. जो वेळ पर्यंत स्ट्रायक करता तो वेळ पर्यंत बोवाळ घालता, ताचे नंतर आमकां कितें तरी मेळटा. आनी तीच परिस्थिती काणकोण टू माशे ह्या हायवेचेर जाली. ह्या हायवेक कॉन्ट्रॅक्ट जेन्ना MVR हातात पडलें तेन्ना हो केबल जो आसा लायटीचो, स्ट्रीट लायटीचो केबल, तो 3 फूट डीप घालपाक आशिल्लो. पूण हो 3 फूट डीप करनासतना वयल्या वयर घालो आनीक हाका 2 दीस लायट पेटप, 2 दीस पेटप ना. मागीर कन्सर्न ऑथॉरिटीन एक्शन घेवन हांगा आतां हो केबल आहा तो एक सायडीच्यान डीप घालपाचे निर्णय घेतिल्लो आसा आनी आतां काम चालू आसा. आतां हें रिटेंडर काडलां आनी माने लावन हें काम करतात. पयलेंच जर हें काम केल्लें वेवस्थीत जाल्यार रिटेंडर काडपाची गरज नाशिल्ली. हो पब्लिकेचो पयसो कसो वाट लावपाचो ते ह्या लोकांक जर विचारत जाल्यार सारकें कळटा. एक फावटी टेंडर काडलें अर्दकुटें काम, मागीर परत दुसरें टेंडर काडलें सारकें काम, आनी हातून पब्लिकेचो मोठ्या प्रमाणान पयसो वता. पयर रिवण 2 जाण भाव रानांत गेल्ले कडेन शॉक लागून मेले, ताची आतां चवकशी चालू आसा. पूण हेच जर खंयच्याय विशिश्ट पार्टीच्या मनशान हें जर केल्लें उरत आनी ताका लागून जर ते मेल्ले उरले जाल्यार त्या मनशाक न्याय मेळचो ना. तर हांगा आमच्या गोंयांत काही पार्टीचे मनशान जर आसत किंवा त्या पार्टीन जर तूं गेल्लो आसत जाल्यार तूं वॉशिंग मिशिनान रिलॅक्स जाता आनी त्या टायमार तुजेर कसलीच एक्शन जायना. आयज काल एक्शन जावपाची सोंडियात. खंयच्या पार्टीचो मनीस जर आसा आनी ताजे हातांतल्यान जर चूक जाल्या आनी ताणें जर जंप दुसरे पार्टीन करत जाल्यार ताजेर एक्शन जायना. कारण त्या पार्टीन काही देव मनीस बी आहात आनी तांकां कळटा की हांचेर एक्शन घेवपाची काय ना. आयज तुमी गोंयभर पळयतात की रिजल्ट आसा तो 0 येता. हाचें कारण कितें की तो ह्या पार्टींतल्यान त्या पार्टीन गेलो की तो निर्दोश जालो. आनी हांगाय बी प्रॉब्लम तोच जातलो. कारण हांगच्यान खुबशीं भुरगीं वतात, गोरू वतात किंवा बाकीचे कोण वतात आनी अशी जर केबल वयर आसत आनी जर केबलाक घुसपून कोणी पडलो जाल्यार गाडयेमा पडपाचो. केबल ओपन उरलो जाल्यार तो केबलाक लागून शॉक येवन मरपाचो. पूण कोणाक हांगा कोणाक पडिल्लें ना. फक्त कितें म्हणटा तें फायन पब्लिकेक, कॉन्ट्रॅक्टराक फायन ना, सरकारी अधिकाऱ्यांक फायन ना, आनी कोणाक फायन ना. फक्त वेटीस धरपाचे ते पब्लिकेक. ताका लागून पब्लीक नाराज जाले आनी सरकाराक रिक्वेस्ट करतात, कन्सर्न ऑथॉरिटीक रिक्वेस्ट करतात, जी कामां पब्लिकेच्या पयशांतल्यान जातात ती वेवस्थीत करची. कारण हो पब्लिकेचो पयसो मेळटा तशें म्हणनाकात. ही गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.